निवेदन घेऊन येलेलं आहे डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलिसाक दिवपा खातीर. तशेंच आमी निवेदन ऑलरेडी डेप्युटी पूण आतां कितें जालां, आतां थोड्याशा गोश्टी बदलपाक लागल्या, खास करून सार्वजनीक मंडळां. आतां सार्वजनीक मंडळांनी सगळ्यात पहिली गोष्ट जी घडटा ती म्हणजे डिफॉर्मेशन ऑफ गणेश मूर्ती. उदाहरण सांगपाक जर गेल्यार पळय आमच्या पुराणान आनी आमच्या वेदान ह्या खरें म्हणटा कायद्यान सुद्दां गुन्हा आसा, पूण तरी सुद्दां लोक हें करता. आनी खरें म्हणटा हिंदूची धार्मीक भावना दुखावना आपण अक्षरशः तोडून उडयता अशें करून जाल्यार ह्या गोष्टी घडचे न्ही. हे अशें डिफॉर्मेशन आमी ह्या फाटी खपोवन घेवचें ना. आमकां गणपती सात्वीक आनी ज्या पद्दतीन आमच्या ग्रंथान आनी धर्मान जे दाखयला त्या पद्दतीनूच आसपाक जाय. आतां गणपतीची एक सुंदरशी मूर्ती, आकर्षक मूर्ती आसता, ताजे वेळार माटोळी, फुडल्यान मखर आनी गणपतीच्या पंडालान किंवा गणपतीच्या घरान पुजता तशें कितें जाता भजन आरती, डिफरंट तरेची आरती जाता. घुमट आरती जाता आसा, सूख दिवपी आनी दुख हरपी आसा, विघ्न हरता आसा. आनी त्याच्या त्याच रुपान आमकां तें पुजन आनी विसर्जन जावपाक जाय ही आमची मागणी आहे. आनी चवथोच आमी जे आनी दोन म्हणजे आमचे जे प्रतिनिधी आहा, आमचे संभाजीनगरचे आमदार राजेश साळकार तशेंच मुरगांवचे आमदार संकल्प अमोणकर यांच्या कडेन आमी निवेदन दिवन ह्या गोष्टींची मागणी करतात. मेमोरेंडम डेप्युटी कलेक्टराक त्या भायर DYSPक त्या भायर दोनूय आमदारांकडे दिवन आमची जी मागणी आसा ती, जर तुम्ही सार्वजनिक गणेशोत्सव पंडाल जेन्ना घालता थंय जो तुम्ही गणेश पूजन करता तो धार्मीक रित्या करचो. थंयसर पत्त्यांनी खेळप, हेच्या पयलीं आमकां आदळून आयिल्लें आसा. पत्त्यांनी खेळपाक बसतात सगळे भुरगे मेळून, सोरो पितात, झगड्यो करतात. हें करचें न्ही. अशें जर आमकां खंय आदळून आयलें जाल्यार आमी तेजेर रितसर जी लिगली आमी पुलीस कंप्लेंट्स करपाक शकतात त्यो आमी पुलीस कंप्लेंट्स करतले आनी कायदेशीर तेजेर जें कितें जावपाक जाय ती एक्शन घेवपाक लायतले. दुसरें, आमचो गणेश जो आसा, जो देव आसा, त्याच्या हर एक अवयवाक धार्मीक रित्या तेका म्हत्व आसा. कळ्ळें? तेन्ना तुमचे जर स्पोर्ट्स शॉप आसा ना, तुमचो जिम आसा जाल्यार तुमी भगवान श्री गणेशाक बॉडी बिल्डर कसो दाखयता ना, फुटबॉल खेळटाना दाखयता. आमचो गणपती म्हणल्यार तुमचो ब्रँडिंग मटेरियल न्ही. आणि आमी तुमचे कडेन मागता की अशी दुर्गती करची न्ही ह्या सणाची. हेतून आमच्यो धार्मीक भावना दुखावतात. आणि जर आमकां अशें ह्या वर्सा आदळून आयलें जाल्यार आमी पयलींच सांगता की आमी ह्या मनशांचेर, तो हिंदू जावं गैर हिंदू जावं कोणूय जावं, आमी तेंचेर रितसर पुलीस कंप्लेंट करून आमी ऑथॉरिटी ज्यो आसा तांकां तेजेर एक्शन घेवपाक लायतले. आमी विश्व हिंदू परिषद आनी मुरगांवचे हिंदू मंडळ सगळे म्हणून आमी एक अपील दिल्ली आसा रिगार्डिंग सार्वजनीक गणपतीचे जे पंडाल घालून पळय जे आमचे रिच्युअला प्रमाणे चलना तांच्या खातीर एक कंप्लेंट अशी हें केल्लें आसा. कितें मागणी आसा तुमची? मागणी म्हणल्यार कितें, जे आमचे सात्विकपणा जे आमचे हिंदू कल्चरान आसपा जाय आमचे, म्हणजे गोंयचे जे पळय सार्वजनीक गणपती आमी पावयतात तेन्ना मृदंग, ताळ ह्या गजरान आमी पावयतात. तशें जे सार्वजनीक गणपतीन जे उत्सवान मंडळ आसा पळय ते त्या प्रमाणे विसर्जन करनात. DJ लायतात आनी आवाज करतात, थोडे बियरो पितात, सोरो पितात आनी आवाज करून अशें धांगड धिंगड करून हें करतात. म्हणजे ताचो जो पळय पावोवपाचो, जो सार्वजनीक गणपती पावोवपाचो जो पळय रिच्युअल्स आसा पळय तो सगळो नश्ट करता. त्या खातीर आमी ते कलेक्टरा कडेन दिल्या आनी DYSP कडेन दिल्या. आनी तेन्ना दोगांयनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें आसा की आमी पळयतात ते आनी सपोर्ट करता म्हणल्यार. त्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. बजरंग दला तर्फे एकूच सगळ्यांक शिटकावणी आसा की जे सार्वजनीक गणपती जे खंय पुजता आनी तेंच्यांनी जेन्ना विसर्जनाक ते वयता तेन्ना तेंच्यांनी रेव पार्टी कशी तेंच्यांनी DJ लावचे न्हू. आमचे जे हिंदू हेच्या प्रमाणे जे विसर्जन करता तशेंच करचे, दिंडी आनी ताळ घेवन विसर्जन करचें.